दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आबळे सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या, ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन, म्हजें मत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. सरिल्ल्या बावडत्यां पासत मागणें सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी, समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेधरा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आंकवार मोरयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सरकार सोडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू जिवन जाता. साबताची रात उतरून आयताराचे फांते जाताना मोरी मगदलेन आनी ती दुसरी मोरी फोंडाक भेट दिवंक आयली. तवळ एकसाने व्हड भूंयकांपणी जाली. सोम्याचो एक दूत सर्गींतावन देंवलो आनी समाधी सरशीन येवन शिळा लोळोवन तिचेर बसलो. ताचें स्वरूप जगल्याने परी परजळटलें आनी ताचें वस्त्र हिमा परी धवें आसलें. ताका पळोवन पारयागार भियान थरथरले आनी मेल्ल्यां परी पडले. पूण दुतान स्त्रियांक धैर्य दिवन म्हळें, तुमी कांय भियोवची गरज ना. तुमी कुर्सायल्ल्या जेजूक सोदतात तें हांव जाणा. तो हांगा ना. ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणें ताका जिवंत उठयला. येया ताका निकेपिल्ली सुवात पळया. पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणांत वांटेली जाता. पूण पातकां आनी ससान मरणांत आमी सुटोंक अशें ह्या संवसारी राटावळी मदें आमची दिश्ट सर्गाक उबारूंक आमी दिसपडतें पेसाडूंक जाय. तर जिवान जेजूक आमी आमच्या जिविताचें केंद्र करया आनी ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत रुपीत करया. अशें ताच्या जैतांत संपूर्णपणी भागीदार जावन सर्गींच्या राजाची हक्कदारां जावच्या भरवशान आमचें संवसारी जिवीत रुपीत करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, सोमी जेजू सर्गार चडता अशें धर्मदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागलें, सोम्या, ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचें राज पुनर्स्थापीत करतलोय? पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय, पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेदवा तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमाक, सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या पोंता थावन पोंता पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एका कुपान लिपयलो. अशें चडत वेतना ते आनिकी मळबाकच दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तूर न्हेसलेले दोग जाण एकासणे तांचे सरशी उबे जाले. ते म्हणाले, गालिलियाच्या मनशानो, तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयर उखल व्हेलो तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गार चडोवन वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर, पवित्र आत्मो अंकवार मरयेचेर आनी धर्मदूतांचेर देंवता. पेंतेकोस्ताचे परबेचो दीस आयलो आसता ते सोमेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळोवन आसले. तेन्ना एकसाने कठीण झड वारें आयिल्ले परी मळबार तावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आशिल्ल्या त्या घरांत भरलो. तोवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो. त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. ते सोमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचसक्ते प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुजलेमाक आयलेले थंय आसले. हो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयलेलें हर एकल्याक आपापले भाशेन आयकतलें देखून लोक सक्कड तटाक जालो. पवित्र आत्मो देवान पवित्र सभेक दिल्लें वर्तें देणें. आमचे थंय वस्ती करचो पवित्र आत्मो आमकां धैर्यान भरता. तो आमच्या कुटुंबांतय आमचे संगी आसा आनी आमी जेजूची सुवार्ता जियोवंक आनी परगटोवंक आमकां जागयता. तो आमचे अस्कतकायेंत आमकां घटाय दिता, ताच्या सात देण्यांनी आमकां भरता आनी आमी आत्मीक रितीन फळाभरीत जावंक आमकां आदार दिता. अशें आमी एक आदर्श कुटुंब बांदून हाडून आमचे भोंवती क्रिस्ताक प्रसारूंक आमकां उलो दिता. तर पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बरोवन आमी जेजूच्या सुवार्थेची हातेरां जावया आनी पृथ्वीच्या पोंतान पोंत जिवंत जेजूची जिवी साक्ष जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार वोन पाय. चवथो मिस्तेर, आंकवार मरियेक कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेतात. मोरयेचें स्वर्गावरण सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट म्हणलें सत परगटता आनी त्या भरवशान आमी ह्या संवसारांत जियोवंक आमकां उलो दिता. देवान मोरयेक पातकाच्या खतांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पयणा उपरांत कुडी आत्मे सवे तिका सर्गार वेचें भाग फावो केलें. सोडवणेच्या चरित्रेंत मोरयेचो पात्र विशेश आनी विशिश्ट. तिचो भावार्थ गूंड, देवाची खुशी करूंक तिचें साधन अगणीत. देखून देव तिका मेसवालो आनी तिका ताणें कुडी आत्मे समेत सर्गाक व्हेलें. अशें जंय जेजू आसा थंय तिकाय वेचें भाग फावो जालें. देवान मोरयेक कुडी आत्मे सवे सर्गार व्हेल्ल्या पासत आमी देवाक वाखणया. सर्गार आसची आमची माय आमकां तिचे थंय येवंक प्रेरण जावं. सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट. तशें आसता ह्या 4 दिसाच्या संवसारांत यात्रिका परी जियोवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गीचें सूख भोगोवंक अत्रेगया. आमची कूड पवित्र. पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्या. तर आमचे आनी हेरांच्या कुडीक गौरव दिवया आनी आमच्या कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासान राखून रावया. हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार पाय. पांचवो मिस्तेर अंकार मरियेक सर्ग संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. हें जातच कोणाच्यांनी मेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकां जमो हांवें देखलो. तांतू सर्व देसां भासांचो आनी जाती कातींचो लोक आसलो. तो लोक धवे न्हेसोवन आनी आपल्या हातांनी काजरा ताळे घेवन शिंयासनां आनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडल्या ताळयान बोब मान म्हणटालो, तारान सिंहासनाचेर बसलेल्या आमच्या देवातावन, तारान शेळयेतावन, सिंहासना भोंवती मलगड्या आनी चार जिव्यां भोंवती उबे आसलेले सोमेस्त देवदूत सिंहासना समोर सष्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन करून म्हणाले, वय तें आशिर्वाद आनी महिमा, जानवाय आनी उपकार, स्तुती, मान, पदवी आनी बळ आमच्या देवाक सासणाच्या सासणाक. आमेन. तेदवा अंतराळी एक व्हड कुणा दिश्टी पडली. एक स्त्री सुरयो न्हेसलेली, तिच्या पांयांतळा चंद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नेकेत्रांचो मुकोट. आज सर्गीन तावन मोरी आमची माय, ती आमचे पासत देवा बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या लागीं विनंती करता आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाची बेसांवां मागता. तर मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण स्विकार करया आनी सर्गार तिचे संगी देवाची स्तुती करूंक आमकां फावो कर म्हूण तिचे लागीं कालतेपणी मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबांत देवाक हरसूंचें बरें म्हूण आमचें थंय रुपीत करूंक तिचें आदर्श घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमन राणये काकुळतीचे माये, नमन आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकोळतामची कर. सोम्या काकोळतामची कर. क्रिस्ता काकोळतामची कर. क्रिस्ता काकोळतामची कर. सोम्या काकोळतामची कर. सोम्या काकोळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकोळत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकोळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकोळत आमची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकास देवा काकोळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर. पवित्र साबेचे माये आमा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये आमा पासत विनाती कर. भोव नितळी माये आमा पासत विनाती कर. गत नातले माये आमा पासत विनाती कर. आपुट माये आमा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर. विचित्र माये आमा पासत विनाती कर. सुबोधनी माये आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर. सोडवंदाराचे माये आमा पासत विनाती कर. भोवशनी अंकवारी आमा पासत विनाती कर. माना पात्र अंकवारी आमा पासत विनाती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारी आमा पासत विनाती कर. पदवेदार अंकवारी आमा पासत विनाती कर. दयाळी अंकवारी आमा पासत विनाती कर. विश्वासी अंकवारी आमा पासत विनाती कर. नीतीच्या आरशा आमा पासत विनाती कर. जानवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर. आत्मिक फलंगाना आमा पासत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगाना आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगाना आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर. दाडियाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दरवाट्या आमा पासत विनाती कर. फांत्यापाराच्या निकेत्रा आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे भुजावणे आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर. बोडव्यांचे राणये आमा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनाती कर. प्रवादींचे राणये आमा पासत विनाती कर. आपोस्तालांचे राणये आमा पासत विनाती कर. मार्तीरांचे राणये आमा पासत विनाती कर. अंकवारीचे राणये आमा पासत विनाती कर. सोमेस्त भक्तांचे भक्तांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। सैंबाच्या कथावीन गर्भी सांबावले राणये, आमा पासत विनाती कर। सर्गी घेतिल्ले राणये, आमा पासत विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आमा पासत विनाती कर। कुटुंबाचे राणये, आमा पासत विनाती कर। समाधानाचे राणये, आमा पासत विनाती कर। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, बोगोस आमकां येसुमिया। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, दयेन आयक आमकां येसुमिया। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, काकोळत आमची कर। तुजे ससायकाल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येता आमच्या गरजान, आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण सोमेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार। आनंद भरीत आनी सदेवी अंकवारी। भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवनपणा वरवीं ससनाचे बाचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरलां। भाग्यवंत अंकार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं। आमेन। आतां आमी देवाचें उतर आयकुया। सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता, अध्याय 12, 39 तावन 48 पर्यंत। उडास दवरा, चोर अमक्याच वेळार येता म्हूण घरचो धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर फोडूंक तो सोडतो ना। देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशापूत येतलो। तवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, सोम्या, ही ओपार तूं आमकांच गी या हेरा समेस्तांकी म्हूण सांगताय? सोम्यान जाप दिली, तर धनयान आपल्या घरदाराची खबरदारी घेवंक आनी आपल्या कुलकारांक वेळा वेळार पोड मेजून दिवंक नमेरलेलो पातयेणेचो आनी बुदवंत कारभारी म्हळ्यार कोण तो? आपलो धनी घरा पाटी येतना आपलें काम करनासलेलो साकोर बागीच सय। सतच हांव तुमकां सांगता, तो ताका आपल्या सगळ्या आस्तीचो कारभारी करतलो। पूण तो नौकर म्हजो धनी पाटी येवंक आनिकी वेळ आसा म्हूण चिंतून आपल्या साकरा साकरणीक कश्टीत जाल्यार आनी अमाल सडता पर्यंत पियोवन पडत जाल्यार त्या साकराचो धनी तो वाट पळोवन नातल्ल्या दिसा आनी ताणें चिंती नातल्ले घडये येतलो आनी ताका कठीण शिक्षा लायतलो आनी अविश्वासांची गत ताका ठरयतलो। आपल्या धनयाची खुशी जाणा आसूनय ती पाळोवंक तयाराय करिनात आसल्या नौकाराक मारून बडयतले। पूण आपल्या धनयाची खुशी नेणा आसूनय जर कोण शिक्षा फावो जावची तसली करणी करीत तरी ताका थोडेच मार पडटले, कित्याक जाका चड दिला ताचे लागचे चड घेतले आनी जाका अदीक दिला ताचे लागचे अदीक चड पाटी विसारतले। देवाचें उतर हें। देवाक विश्वासपण मानता आनी तो विश्वासी साकरांक फावो तो प्रतिफळ दिता। विश्वासपण पवित्र आत्म्याच्या 12 फळां पैकी एक। पेल्याक बसयल्लें उतार पाळचें आनी कितलेय कश्ट विघ्नां आयल्यार दिल्ल्या उतराक आड वचनाशें जियोवचेंच विश्वासपण। जशें देव आपले बसवणेक विश्वासी रावता तशें आमी जिणेंत विश्वासी रावोंक उलो देव स्तुती दिता। आपणाक मेळिल्ली जबाबदारी तिरसनेन सांबाळचें विश्वासपणाचो एक वांटो। विविध जबाबदारी जोडिल्ल्यांनी ती तिरसनेन सांबाळूंक आसा। सोम्याची उतरां म्हत्वाचीं. जाका चड दिलां ताचे लागचें चड घेतले आनी जाका अदीक चड दिलां ताचे लागचें अदीक चड पाटी विसारतले. म्हजें जिवीत देणी कुटाम म्हजी सकत आनी दिरवें फकत म्हाका मात्र सीमीत न्हय, हेरां खातीर ती हांवें वापरूंक आसा. अशें हांव सोम्याच्या मिसावांत वांटेली जाता. सोम्याच्या मिसावांत म्हजो हात मेळोवंक म्हाका लाबिल्लें अवकाश हांवें होगडायनाशें सांबाळूंक आसा. सांजुजेक बुधवाराचें मागणें. सर्वेस्परा कणवळ्या बापा, आमच्या सडवणदारा जेजूची आनी ताच्या माये मोरयेची मोगान आनी विश्वासपणान जतन घेवंक तुवें भाग्यवंत जुजेक विंचलोय. तेच परी तुवें ताका आख्या पवित्र सभेचो आनी आमच्या दियसेजेचो शारोती नेमलोय. ताच्या आदारान सडवणदाराचें जिवीत आमचें थंय वाडत वचों आनी सोमेस्त मनशांक ताची सोडवण पावों. सक्कड कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवंत जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासपणी पाळूंक आनी समेस्त वावराड्यांक तांच्या कामाचो प्रतिफळ मेळोवंक तुज्या कृपेचो आदार दी म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. हे भाग्यवंता जुजे, तुज्या आनंदाच्या व्हडपणा खातीर, तुज्या विनतेच्या पदवे खातीर आनी तुज्या आपुरबायेच्या शाकायपणा खातीर मान आनी मोग फावो जाल्ल्या आपलो पोसको बाप जावन विंचून काडल्या जेजू क्रिस्ता मुखार आनी आपलो अदीक निस्कळवंत पती जावन तुका विंचून काडिल्ले मरये मुखार हांव तुका आज म्हज्या कुटुंबाचो, म्हज्या वस्तूंचो मोगाळ मजतदार आनी पातयेणेचो पालक म्हूण विंचून काडटा आनी केदींच तुका सांडचो ना म्हूण आनी हेरांनी तुका मान दिसो करतलो म्हूण निश्चेव करता. आतां तुज्या मानताच्या आसऱ्या भितर म्हाका काणगे आनी दवर म्हूण हांव तुजे लागीं लालेवन मागतां. हांव सदांच तुजो चाकोर म्हणल्या परी सर म्हज्या करण्यांनी म्हाका कुमोक कर. जेजू आनी मोरये कडेन म्हजे पासत विनंती कर आनी भोवकन म्हज्या मरणाच्या तणीर कळनासतना म्हाका बुजवण आनी बळ दी. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सदांनी सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भयणी भावाचेर मोरये मायेची दाराळ बेसावां आमी आशेव्या. मोरये मायेच्या मजतीन सर्वेस्पर देव तांच्या कुटुंबांत सूख शांती समृद्धी फावो करून दी. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोरये तुजें नांव वर्णिता, दिसान दीस तुका होगळसिता, तर तूं माय परती दोळे आमचेर, मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर, तर तूं माय परती दोळे आमचेर, मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर. ये मोरये तुजें नांव वर्णिता, दिसान दीस तुका हो गळसिता. ये मोगाळी मोरये, माये म्हण तुका उलो मारता, पातेणे नामी लागीं सरता. सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक, भुरग्यांक आमकां परदेशा. सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक, भुरग्यांक आमकां परदेशा. माये म्हण तुका उलो मारता, पातेणे नामी लागीं सरता. ये दयाळी मोरये. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी, आशिर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी.